तें लोकांक इतू त्रास जाता. लोक आतां येयलोलो थोडे लोक कामां वयता, थोडे लोकांगे भुरगीं आसताय, जायतें आसता लोकांक कितू डिफिकल्ट हें रावपाक गोबर गोबर. आं आतां येयलो धा अजून रांदलो ना हें करता येयलें एश म्हूण थंय गव्हर्मेंटा कामां आहाय तेमी बरी इंट्रस्टींग घेवपा जाय न्ही दुसऱ्यांची. आम गव्हर्मेंटा तांदूळ आनी कितें रेशन कार्ड मेळटलें तूं लोकांक आपल्याक टायम वेस्ट करपा जायना. लोकांक जायते प्रॉब्लेम आसताय. म्हाका पयलीं ते डॉक्टराक वचपा जाय, हांव गेल ना. तूं कितें घेवन आपयलें तेंच्यांनी आतां? एश कोन ही म्हणजे आधार कार्ड आनी रेशन कार्ड घेवन आपयलें हिंगा चोवपा ते चॅक करपाक. आतां तेमी सांगिल्लें तें सारकें सांगिल्लें तेमी कित्याक लोकांक सारकें नांव दिल्लें तेंगे मिस्टेक जालें, रॉंग जालें तेंगे. ती कामां आसताय जायती तेम सारकें इंट्रस्ट घेवपा जाय न्ही. हेच पर्पज कितें म्हाका हेच कारण कितें हें करपा खातीर कितें तेजे बेनिफीट कितें आसतलो लोकांक? कित्याक रावलो लायनी रावलो म्हाका खबर ना. हांवूय म्हाका अमके भाशेन रजिस्ट्रेशन जाय म्हूण सांगता म्हूण हांव त्या भाशेन अमक्या डॉक्युमेंट घेवन येयना. सो आतां हें लोकांक येतले भाशेन कित्याक येतलें हें करप तें त्रास पडटा न्हू. कितू जालें तूं लायनी आसल्यार? हांव 1.5 वर तरी जालें, 1.5 वर 2 वर जायत येयलें आतां. हार्डशीप लोकांक कित्याक दिता आनी एक दोग जाण हांव न्हू दोग जाणां काय एक जाण कोण बरोवपाक चॅक करपाक दोग जाण बीन आसत जाल्यार तीग जाण असले सिट्युएशना टायमार तेणें आनी कोणाक एक्स्ट्रा मनीस लावपा जाय कित्याक लोकांक त्रास न्ही. लोक भुरग्यां सोडून काम सोडून जेवनासतना रांदनासतना येताय ना. कितें तरी इम्प्रुवमेंट करपाक जाय, कितें जावचें बरें. लोकांक त्रास कितें दिता खबर ना. सकाळीं लोक 8 येयल्ले, आजून थिंगा लोक उबो आसा 3.5 वरां लोक आतां लायनी उबो रावला. हें तें पोत पोतून कितें कॅन्सलेशन करताय, पयलीं नांव तें रॉंग दिल्लें. सो आतां हांकां आपयलें लोकांक कितें त्रास फाटीं रेशन कार्डा लागून त्रास जाल्ले लोकांक आपयल्ले पंचायती रेशन कार्ड आहाय म्हणल्यार लोकांक कळ्ळें ती कलेक्टरान धाडलें थिंग गेले म्हणल्यार थिंग नाय तेंगे प्रिंटर चलनाय. लोकां लोकां आतां बायलां काम ना तेंकां रांदूं नाका पोत पोतून हिंग लायनी रावपाचें आनी आनी न्यू तें कितें तें काडटाय आनी लोकांक त्रास करता. सो हांव मागता तेमी आतां इम्प्रूव करपाचें आनी एकूपाट काडपाक पोत पोतून तेंकां लोकांक त्रास करता. आधार कार्डाची कार्ड म्हाका कंपल्सरी म्हणून सांगलें. सो ही पयलीं मेल्ल्यांनी नांव आहली. सो आतां करेक्शना अशें तें पोतून मागलें. हिंग इतलो लोक लायनी आहा ते लोकां वदोन म्हाका उलोवपा दिसता. Actually I am not a this thing, पूण हांव सांगता लोकांनी अपडेट केलें ना म्हणटाय मामलेदार. लोकांनी अपडेट जायत केलें. As for me I have submitted all my forms, पूण येयलो नाय. आतां फाटीं देखून लोकांनी मेलें तेंगेली ओल्ड रेशन कार्ड सबमीट करून न्यू फॉर्म भरता आसतना मेलें तेंगे नांव कार्ड करून गायलोली, पूण परत आनी न्यू कार्डाचें परत तेंचें नांव येयलें. त्योच मिस्टेक म्हाका दिसता. जी फॉर्म लोकांनी बंद दिलोली न्ही, they have not followed those form. ते खंयचे फॉर्म फॉलो केले म्हूण खबर ना कित्याक जी फॉर्म लोकांनी बंद दिलो ते प्रमाणे रेशन कार्ड येयलो नाय आनी देखून लोकांक हे त्रास जाले ते लोकांक हे पासत. It is not a mistake of the public, it is the mistake of the mamlatdar. आमी आधार कार्ड चॅक करतात कितें अपडेट करपाक, कार्ड अपडेट करपाक. पूण रेशन कार्ड कोता आसतना आधार कार्डा कॉपी घेतलेली न्हू, पूण लोकांनी दिलें ना. हे लोकांचे मिस्टेक. सगळ्यांक कंप्लीट क्लियर आशिल्लें फॉर्माचेर, लोकांनी दिलें ना म्हणून लोकांक आतां हो त्रास पडटा आनी आमकां तेजे बरोबर आमकांय पडला. सर आतां तुमी सोसायटी लोक येता तेंगे चॅक करताय आधार कार्ड बी? आधार कार्ड घेता आनी मामलेदार ऑफिसान धाडटा. एक एक रेशन कार्डाचेर सगळ्यांक आधार कार्ड? सगळ्यांनी आधार कार्ड घेता. एक एक रेशना कितले एक 5 जाण आसल्यार 5 जाणां आधार कार्ड घेता. हें फक्त अपडेट करपाक. मागीर ना रेशन आनी कांय ना. रेशन आमी दितातच सांजचें, तांकां परतें धाडना.